त्यामुळे न्ही ताजे वयल्यान स्पश्ट जाता की भाजपा सरकार आसूं काँग्रेस सरकार आसूं कोणाकच शैक्षणिक धोरण म्हूण आसता त्या धोरणा प्रमाणे कारवाय करची पडटा हे कोणाच्याच तकलेंत येना. अशें दिसता की तांकां जे जाय ज्या मंत्र्याक जाय अथवा सरकार जे चलयतात तांकां जे जाय ते शिक्षणांतल्यान मेळना. ते कित्याक डेव्हलपमेंट तांकां जाय कसलो बड्याचो डेव्हलपमेंट पूल बांदप डेव्हलपमेंट रस्त्याचे खड्डे पुरवप डेव्हलपमेंट समाजाचो डेव्हलपमेंट ना भुरग्यांचो डेव्हलपमेंट ना. शिक्षण म्हणजे एक पूल वर्तमान आणि फुडार हाचे मदलो तो पूल. भुरगे आमी बरे शिकून वयर जातकच ते समाज वाडटा. हो पूल बांदना आसतना आनी हो पूल बांद तो पूल बांद हे रस्ते कर ते रस्ते कर ताका डेव्हलपमेंट म्हणा हे सामकें चूक. गोंयांत पयलीं म्हणजे आमची खूब पॉलिसी आसा. IT पॉलिसी मागीर इंडस्ट्रियल पॉलिसी एग्रीकल्चरल पॉलिसी कितें ना म्हणून ना. शिक्षणीक पॉलिसी खंय गेली कोणे केल्या आनी शिक्षणीक पॉलिसी तळांनी म्हणून बसून मातृभाशेंतल्यान शिक्षण ही परिस्थिती. एके वटेन शाळा बंद जाता दुसरे वटेन नवे जे बाबा संस्था तोकार सरल्यात. आपूण शाळा बांदता पडून तुमचे कडल्यान पयसो इतले बेगीन ताका सुशेगाद दियात ना तुमकां बसून दिना. अन्य शाळा बंद जाता नवे शाळे काडपाक दिना. मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शन आसपाक जाय इतलें स्पश्ट ते वयर उलयतात आनी सत्ता सांबाळपा खातीर दुटप्पी वागतात अशा पद्दतीचें धोरण दुर्दैवान आसा. मदीं स्मृतीजी इराणी जेन्ना शिक्षण मंत्री आशिल्ल्यो तेन्ना इन्क्लुडींग गोवा देशभर पंचायत लेवलचेर मिटिंग्स घेतिल्ली. मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शन कितें आसचो अशा पद्दतीन सगळ्याक मिटिंग्यो जाल्ल्यो. गोंयच्यो 191 पंचायती ज्यो आसा तातूंतल्यान 171 पंचायतींनी गोंयच्या इन्क्लुडींग साऊथ गोवा असो निर्णय घेतिल्लो की माध्यम जे आसा शिक्षणाचें हे मातृभाशाच जाय अशा प्रकारचो निर्णय आशिल्लो. आणि फक्त 19 काय 20 ग्रामपंचायतींनी इंग्लिश मिडियम आसपाक जाय अशा प्रकारचो मत तांच्यांनी व्यक्त केल्लें. आणि हो सगळो रिपोर्ट जो आसा हो केंद्र सरकाराक त्या वेळाचेर अपलोड जालो आणि एज्युकेशन सेक्रेटरी कडेन आता तो आसा. दुसरें आता लेटेस्ट जे नॅशनल एज्युकेशनल पॉलिसी आयल्या आता ते गुगलचेर बी मेळटा. 480 पानां आसा ताचो मोठो टेक्स्ट आणि एक 13-14 पानांचो समरी ताचो असो आसा. तर त्या सगळ्या हातूंतल्यान ताणें एम्फसायज केला की मातृभाषा हे शिक्षणाचें माध्यम आसपाक जाय 8वी पर्यंत अशें तांच्यांनी म्हणलां.